तेन्ना साकून हांव एमजीकच रावल्लो आसा. स्टार्टींग टू आज पर्यंत एंड पर्यंत रावलो. म्हाजें म्हणणें कितें, जेन्ना खंयचेय तुमी एक पक्ष धरता किंवा तुमचेर एक जबाबदारी आसता, ती स्विकारप सारकी म्हत्वाची आसता आनी ती हांवें स्विकारलेली आसा आनी सांबाळलेली आसा. हांवें एमजीक जेन्ना रावलो थंयसून आमच्या घरानय म्हटलेलें की एकाच पक्षाक रावप आनी तेचें काम वेवस्थीत करप आनी तें काम जशें आमकां वयरसून जे आमचे एक्झिक्युटीव कमिटी आसा ते काम दिता त्या पद्दतीन म्हाजें काम चालू आसा आनी त्या पद्दतीनच हांव काम सुरू करता म्हाजें चालू आसा. सो आज झेडपी इलेक्शन आसा तर म्हज्या मनान येयलें की खंय तरी आमच्या जी पेडणे तालुक्याच्या उदरगत खंय तरी जावपाक कमी पडटा जाल्यार हांव म्हजे कडेन इतले आयडिया आसा जाल्यार ते कित्याक फुडें व्हरचे न्ही आनी झेडपीच्या माध्यमातून जर म्हाका तिकेट मेळटा किंवा कॉन्टेस्ट करपाक मेळटा आनी हांव इच्छूक आसा म्हणटकच म्हाका मेळोकूच जाय. मेवळी जाल्यार हांव इलेक्शनचे कॉन्टेस्ट करतलो आनी जिखूनय येतलो. पेडण्यान आयज म्हणजे संपूर्ण गोव्यान तशें जर पळयशीत जाल्यार भाजप आनी एमजी हांची युती आसा. सो तुमी कोणाची तिकेट मागल्यात? आतां हांवें एमजीची तिकेट मागलेली आसा. आमची युती आसल्या कारणान जर येदा ती एमजीक दिली तिकेट जाल्यार एमजीची तिकेट म्हाका मेळटली ही 100% गॅरंटी आसा. पेडण्यान खास करून जे झेडपीक कॅन्डिडेट रावता निवडूनय हाडटा तात्पुरते घवघव करता आनी मागीर खंय तरी फाटी पडटा. हे कित्याक लागून ते म्हाका खबर ना, पण हांव म्हणटा आमदारा फाटल्यान झेडपी आसता. झेडपी जितलो एक्टीव आसता तितले ते उदरगत जाता. खंयचे कॉन्स्टिट्युन्सी आमची उदरगत खंय तरी कमी पडली अशी म्हाका दिसता. झेडपी कमी पडले? झेडपी कमी पडले हाचें कारण उदरगत त्या पद्दतीन जायना. आमदार काम करता, आमदार फुडें वचपाचो प्रयत्न करता, तसो झेडपी त्याच्या बरोबर फुडें वचोंक जाय न्ही, तेच्या बरोबर काम करपाक जाय जाल्यार ती उदरगत जातली. इतले वर्सां हे करून आमी काम करता आनी तांकां निवडून हाडटा. जे आमचे एक्झिक्युटीव कमिटी आमकां सांगता की ती एमजी वावर जर युती जाली जाल्यार तूं बीजेपीक वावर, आमी तें काम करीत आसा. जेन्ना युती जाता तेन्ना एमजी आसूनय आमी बीजेपीचें काम करीत आसता, तांकां निवडून हाडीत आसता. पण खंय तरी कमीपण जाता कित्याक जे कॅन्डिडेट जाय, ज्या कॅन्डिडेट तिकेट दिवंक जाय त्या कॅन्डिडेटीक तिकेट मेळना आनी जे काम करिना किंवा खंय तरी कमतरता आसता ते ताका तिकेट मेळटा म्हणून खंय तरी उदरगत जायना अशें दिसून येता. तेन्ना म्हाका तिकेट मेळची आनी ना मेळ्ळी जाल्यार तूं कितें? बीजेपीची तिकेट तुमकां दिली, एमजी सोडून जर बीजेपीची दिली जाल्यार तुमी इच्छूक आसा? हय, युती असल्या कारणान इच्छूक आसा. कारण म्हाका उदरगत करूंक जाय, मी पेडणेची उदरगत करूंक जाय. उदरगत करतलो जाल्यार सगळ्यांक धरूनच ती करची आसता. आनी दोनूय जर तुमकां तिकेट ना दिली जाल्यार कितें? तुमी रावतले की रावचे? दोनूय तिकेट ना दिले जाल्यार मी म्हाज्या लोकांक विचारतलो. लोकांनी म्हाका सांगले की बाबा तूं चल गो हेड जाल्यार हांव रावतलो. आमच्या आयुष मंत्री श्रीपाद भाऊजी तांच्यांनी आमचो गांव एडॉप्ट केल्लो, दत्तक घेतलेलो आनी तेन्ना हांवें खुबशे फायली तयार केलेले. म्हाजे ते सगळे फायली इनकम्प्लीट आसा. मेन म्हटल्यार जी फायल हांवें घातलेली न्ही ती जर फायल म्हाजी सारकें काम जाल्लें न्ही जाल्यार आयज खरोखरच आमचे इब्राहिमपुरांत आमचे हे येतलोच आसलो स्कोप, पण पेडणे तालुक्यान वावा जातले आसले. ती फायल म्हणजे खंयची? आमच्या गांवान एक आयलँड आसा. सो एक सायडीन आमची गणेश कोण आसा, थंय आमी गणपती विसर्जन करता आनी त्या सायडीन आनी त्या सायडीन साळ नदी आसा. सो हांव कितें केल्लेलें की ह्या सायडीन एक पोल कन्स्ट्रक्शन करून वायर रोपवेज त्या आयलँडार व्हरपाची
आणि ते म्हणजे आयलँड- टुरिस्टीक स्पॉट्साचेर तुजो टुरिस्ट लक्ष स्पॉट लक्ष लक्ष आशिल्लो कारण तेतून ते जेन्ना स्पॉट केल्लो न्हू जाल्यार खरोखर आमकां डिमांड आशिल्ली की त्या आयलँडार वायर रोप गेल्ली काय त्या आयलँडार गेल्ले थंय भुरग्यांक आमच्यानी सगळे जॉब करता पूण जेंकां खरोखरच गरज आसता धंद्याची आवड आसता त्या भुरग्यांक त्या आयलँडार एक हॉटेल म्हण किंवा आमचे कितलेशेच नॅचरल फ्रुट्स आसा म्हणटा तशे आडसरां आसा केळी आसा थंय पिकता आमची आनी ती आमकां म्हापसा सारक्या बाजारांत पणजे सारक्या बाजारांत व्हरता ते आमकां तितलो रेट मेळना जर आमची थंय आमी पिकत आनी थंयसर विकत टुरिस्टांक जाल्यार ते भुरगे आणखी स्कोप येतलो आनी कितें तरी कमाई जातली न्ही म्हणजे तितून खूब कार्य आसात खूब तकलेन आसा ते सगळे करीनशें दिसता म्हणजे मी एकच सरपंच आसल्या कारणान कितें जाता तूं पंचायती पुरतोच रावता झेडपी जालो काय कितें जाता तूं सगळ्या तितले कॉन्स्टिट्युएन्सी तूं पावता तूं त्या पंचायतीक पावता म्हणजे त्या पंचायतीक पावल्या उपरांत त्या पंचायतीची उदरगत करतलो जाल्यार ती आयडिया दिवन तशें काम करूंक जाता. आतां तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितली वोटिंग्स आसात? आतां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जवळ जवळ 15,000 समथींग आसा. कितें तरी आसा. हातून तुमी कितले पर्यंत वयर पावोंक शकतात आनी कशा पद्दतीन पावोंक शकता अशें कितें आसा काय? आमी पावोंक म्हटल्यार कितें आसा आतां सगळे लोकांचेर आसा आनी लोक म्हाका खूब सपोर्टर आसा ते कितें म्हणटा प्रत्येकाक हांवें कॉल केलो काय खरेखर तुका मरे आमी सपोर्ट करता कित्याक तुजो जो स्वभाव आसा तुजें काम करपाची पद्दत आसा ती बरी आसा तेन्ना तूं गो हेड म्हणटा म्हणटकच म्हाका अशें आसा की 100% गॅरंटी दिसता जिखून येतलो. ओके येस.